स्टेशनार सगळे जाण पेडण्याचे जागृत नागरीक म्हणून म्हणून हांगा जमलेले आसा. तर कित्याक एक इन्सिडंट असो जालो की 2 दीस पयलीं एक सकाळी 10:30 सुमार कितें जालें, तर आमची एक भयण म्हणपाची, एक तोरशाची चली संजना शेटये म्हणून, सादेव शेटयेची भयण, तेचो भाव हांगा आहा. सो कितें जालें, ती ट्रेनिंगेक येताली, जीएमआरात कामाक आसता ते. सो विस्कॉन्टात तिची ट्रेनींग आसली. मीन वायल येताना कितें जालें, वाटेक येतना एक भैया जे रेती काडटा हांगासर न्हंयबागात, सो तेणी कितें तरी तेचेर एक सर्टन ऑब्जेक्ट म्हणटा तसो, मे बी तो रॉड आसूं शकता, कितें आसूं शकता, ते ट्रॅवल करताले गाडयेन, एकटे आसले ते, तेच्या फाटीर मारले, तकलेर मारले. तकलेर मारले थंय ते पडले आनी तो सडनली तेचे कडेन धांवोन येयलो. धांवोन येयलो, तेचें इंटेन्शन कितें आसलें आमकां खबर ना. मे बी तो अनैतीक कितें तरी करपाक सोदतालो. सो मीन वायल तेचो टायम त्या चेडवाचो बरो इतलो की तेचो काका एक 50 मिटरार फाटल्यान येतलो, एक दोग जाण ते स्टॉप जाले आनी थंय पयलो जाल्यार भैया तेच्या फुडें धांवलो. इतल्यान ते काका आनी पावले म्हणटकच ते पळाले. भैया तो पळालो पळालो. सायडीन कोण आसले लोक ते जमलेले, तेंच्यांनी तेका घट धरलो आनी पुलिसांच्या स्वाधीन केलो. आमी तुमकां कित्या खातीर हे मुद्दम नमूद करता की हो असो इन्सिडंट लास्ट टायम जेन्ना कितें जाल्लें, असोच आमचो एक टॅक्सी भाव एक्सिडंट जाल्लो, बट आसली ती मर्डर. मर्डर आसली जेन्ना आमचे अशेच भुरगे लागीं जाल्ले सगळे जाण आनी खंय तरी आवाज उठयलो आनी ती accident case turn into murder आनी मागीर ती मर्डर नोट जाली. खंयच इन्वेस्टिगेशनात हलगर्जीपणां जावपाक जायना. त्या खातीर आमी सगळे भुरगे हांगासर पुलीस स्टेशनार जमले आनी पीआय कडेन स्टेटस विचारपाक आयले, कित्याक कितें बाबा केसीचें कितें जालें, खंयचें सेक्शन तुवें लायलें ते केसी, कित्याक सँड एक्स्ट्रेशन करता, इलिगल करता, तेचें आमकां पडलेलें ना. पण आयज तेच भैया भायल्यान येता बिहाराच्यान, तेंचो नेचर असो, थंय रेप करता, मर्डर करता आनी येता हांगा. थंयसर तेंचे टेनंट व्हेरिफिकेशन ना पुलीस स्टेशनार. मोस्टली आतां हांवें पळयलें ना म्हटल्यार 15 एक भैया हांगा आतां येताले. सो खंय तरी सीएमाक सांगता, हाचेर लक्ष दवर, कित्याक पेडण्यान अशें घडोवंक जायना. दोन इन्सिडंट जाले, हेच्या फुडें अशें जावपाक जायना. त्या खातीर हे भुरगे सगळे हांगासर पुलीस स्टेशनार जमलेले आहा. मागता एसपी जो आहा आमचो अक्षीत कौशल sir, sir, please look into this. असो मॅटर हांगा परतून जावपाक जायना. सो असो इनजस्टीस खंयच्याय फॅमिलीचेर जावपाक जायना. फाल्यां ते चेडवान बरें वायट कितें केल्लें जाल्यार ते चेडूं फॅमिलीक ना जातलें आसलें, एका भावाक भयण ना जातली आसली, एका बापायक चेडूं ना जातलें आसलें. हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? गव्हर्मेंट का पुलीस डिपार्टमेंट आसलो आसलो? मागीर रडासर कांय फायदो ना. कितें घेवपाचें आहा न्हू प्रिवेन्शन एक्शन, ती आतां घेयात तुमी, इतलेंच हांव मागता आनी मिडिया मार्फत ते कन्सर्न ऑथॉरिटी कळपाक जाय आनी तेंचे दोळे उगडपाक जाय. प्रसंग घडोवन तेचेर एक्शन घेवच्या पयलीं, जे अशे प्रसंग फ्युचरान घडपाक जायना हेचेर पयलीं कितें तरी प्रिवेन्शन म्हणटा तें करपाक जाय. सो म्हाजी रिक्वेस्ट पेडणेकारांक, हांव फाटल्या फावटी पासून आमचो एक टॅक्सी ड्रायव्हर देविदास कोनाडकर हेकाय पासून अशेंच भायले जे कोण येयल्ले हांगासर कामा निमित्तान, तेंच्यांनीच तेचो मर्डर केल्लो. त्या टायमार पासून एक हांवें आमच्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सांगलेलें, पेडणेकारांक आव्हान केल्लें की आतां तरी जागे जाया म्हणून. कळ्ळें? आजून पासून हांव तेंच सांगता की आख्ख्या पेडणेकारांनी पेटोवन उठपाची गरज आहा की हो इन्सिडंट तुमी आयज ह्या आमच्या भावाच्या भयणी कडेन जाला, तेका लागून तुमी वोगी आहा थंय रावल्या. फाल्यां सकाळी तुमचेर केन्ना असो प्रसंग येतलो पळय, त्या टायमार जेन्ना तुमी लोक सोदूंक धांवतले, त्या टायमार कोण येवपाक ना तुमच्या वाटले. तेका लागून अशे इन्सिडंट केन्ना फ्युचरान घडपाक जायना म्हूण सगळे एकठी येवन ह्या हेचेर निशेध करपाक जाय ह्या गजालीचेर. आनी जे ते बावडे चेडूं वयताले कामाक, तेणी हेल्मेट घातले, तो फातर तेचेर जो मारला तो हेल्मेटार लागला म्हूण ते साल्वार जाले. तेच्या आमकां अशी आतां मेडिकल सोर्सांतल्यान हें मेळ्ळां, तेच्या हेणी सांगलां, आमच्या सहदेवान सांगलां की त्याची स्कल आहा पळय, ती पासून डॅमेज जाल्ली आहा म्हणून. जर तेणी हेल्मेट घालूंक नासलें जाल्यार आयज तेचो जीव वयतलो आसलो त्या चेडवाचो. हेची जिम्मेदारी कोण घेतलो आसलो? ते कोण खंयसरले आमकां कांय खबर ना. आमी कोण वळखनात तेंकां. ते काम करपाक हांगा येता, तेंचो कोण ओनर आहा तो तेंकां पोसता, पूण तेंची जिम्मेदारी कितें आहा ती दिवपाची. आनी अशें सरकारान रूल घालपाचे, बाबा तेंकां खंय तेंचे झोपडे दिल्या, एक पर्टिक्युलर टायम घालून दिवपाचो, त्या झोपड्याच्या वयर येवपाचें ना तेंच्यांनी, भायर सरपाचें ना अमूक टायमा उपरांत. तुजें काम तुजी झोपडी आनी तेंचें जें राशन कितें आहा पळय, तेंकां व्हरोन तेंच्या ओनरान व्हरोन तेंच्या झोपड्यान दिवपाचें. हे कितें तरी रुल्स अँड रेगुलेशन असले गोंयान हाडपाक जाय. जो कोण भायलो मनीस असो येता, भैया बिया जे गँगेन रावता, पांच जाण स जाण बॅचलर अशे रावता पळय, तेंचेर स्ट्रीक एक्शन घालपाची आनी स्ट्रीक कडक रूल हाडपाचे. हे कितें तरी हेचेर न्यू हें करपाक जाय.